like, subscribe, and get notified. The unveiling of the trophy ceremony was held with great splendor. The function was graced by Father Matias Fernandes, Provincial Superior, Goa Province, Father Peter Fernandes, Brother Eusebio Miranda, Joaquin Fernandes, Organizing President of Batora United Club, Francisco Fernandes, GFA Match Commissioner, Clarina Alemão, and others. आयज हो धाकटुलो सुवाळो पूण व्हरता बरीत कित्याक दोन तीन वस्तू गोंयकारांक खूब आवडटात ते म्हणल्यार फुटबॉल खेळप आनी वाजंत्रां वाजोवप आनी कोंकणी भाशेंतल्यान गावप तियात्र करप हे गोंयकाराचे एक सैम नाते आनी आयज फुटबॉल आनी कोंकणी भास एक जावन फुडें वेता ही खुशालकायेची खबर. वाऱ्यारचो इश्ट एकूच कोंकणी सातोळें जें घरांनी भितर सरता आनी जायत्या काळजांनी खुशालकाय हाडटा. म्हाका चड उमेद खुशालकाय भोगली जेन्ना म्हाका इनासान ह्या टोर्नामेंटाक आपयलो म्हूण हें करून एनबील करपाक. आमी हे बेतोरा स्पोर्ट्स क्लबाक आमचो सपोर्ट थ्रू आमचे ऑर्गनायझेशन ऑल्सो आमी सगळे बरोबर आसात. गुड शेपर्ड, रोजा बिस्तिका आनी आमचो जोखीम बाब आमचे हितून एक खोडेकांत आमचो सपोर्टर एक मेंबर. हालींच तेणें एक टोर्नामेंट केला ताका खूब उमेद. म्हाकाय बी खूब उमेद एज अ मॅच कमिशनर म्हणून गोवा फुटबॉलान आसता आनी हांव म्हजो फूल सपोर्ट तांकां दितलो म्हणून आनी फुटबॉलान तेंच्या गांवांत सुद्दां म्हजो सपोर्ट करपाक फुडें कसलोच आहा जाल्यार हांव तांकां दिवपाक तयार एनी टायम. Inacio, for Herald TV.